Hi guys, welcome back to my YouTube channel गोवन फॅमिली फाइल्स. सो सकाळची जाल्यांक 10 मे बी टायम पळोवना हांवें. ओके 10:30 जालीं केन्नाकूच. आनी आयज 2 दीस जाले आमी वॉकिंगेकूय वचना, नाजाल्यार हांव चडशे व्लॉग म्हाजे वॉकिंग सकाळचेच स्टार्ट करता संक सुमार. सो आयज न्हिदोन रावली आनी पयर आमी गेल्ली सड्यार थर्सडे. सड्यार इन द सेन्स तुमकां खबर आसपाना, दोंगरार गेल्ली आमी. पयला आसतलें तुमी 5 पांडवाची तळी पळोवपाक. सो 4 वरां भोंवली आमी. सवाय जावन गेल्ली, 10 जावन 20 मिनटां कितें तरी जाल्ली. 10 जावन 20 मिनटां ते आमी 2:30 घरा पावले. सो 4 वरां आमी फक्त एक्सप्लोरूच करतालीं आनी चलोन चलोन पांय सामके दुखले. सो मागीर म्हटलें आनी वॉकिंगूच नाका सकाळची 2 दीस, मातशें रेस्ट घेवया. तरी हांव आयज उठलेलें 5 अलार्म लायिल्लो हांवें वयतलें म्हणून, पूण मागीर तो उठोन जालो. मागीर हांवूय परतें न्हिदलें. सो मागीर ब्रेकफास्ट केलो. आतां आमी केल्ले वडा केल्ले. वडा मिन्स पुरी केल्ली हेजी केळ्याची, अशी पिकलेली, चड पिकलेली केळी हांवें फाटल्या दिसांनी अयांशाक स्कुलान व्हरपाक लागून ताका टिफिनान दिवचें पडटा. सो केळी हाडलेली, ती खूब उरली तशीच. हांवूय खायना, घरान आनी कोण खायना. हांव जाल्यार खायत ना केळी, म्हाका एलर्जी आसा केळ्यांची. सो तशीच आशिल्ली. सो चड पिकली मागीर उडोवपाक बरें दिसना जालें. सो हांवें ती केळी अशी बरी स्मॅश केली आनी तितून गंवाचें पीठ घालून तुमकां दाखयता. व्हिडिओ पळयात फूल. आनी तुमी बीन ट्राय करा. सामकी इजी रेसिपी आसा, भुरग्यांक बीन बरी अशी टिफिनाक बीन दिवपाक, नाजाल्यार सकाळची सुद्दां खावपाक. हांच्यान 3 वडा खाल्ले. सो रेसिपी पळयात. सो गायज वडा रेसिपी ट्राय करात. हांवें खाल्ले ऑलमोस्ट 9 ते 10 पुरयो खाल्ले हांवें आनी सामके कुरकुरीत बऱ्यो लागल्यो, सामके क्रिस्पी. रवो घालपाक जाय, रवो घातल्यार बरी क्रिस्पीनेस येता. अयांशान खाल्ली खंय, अयांशान 3 पुरयो खाल्ल्यो. सो ही सामकी इजी रेसिपी आसा गायज. हे पळयात, म्हाका सड्यार पयर गेल्ली ती आमी, बूट लागून म्हाका कितें जालां तें रगत पिणेलें. ऑलमोस्ट 4 वरां भोंवप इज नॉट इजी. पडना, चप्पल घातले, लागले म्हाका. फातोय लागली. आयज पावसूच दिसता म्हाका. बरें आयज चिंतलेलें हांवें अयांशांनी हांव दोगांय वयतलीं सेलान भोंवपाक सांजची. पावस पण मरे
सेलान भोंवपा वयतली म्हणून चिंतलेले पयले पावस आहे सकाळच्यानूच पावस पडपा लागला पळोवया सांजचे तरी वत येता जाल्यार दनपारां जाल्यार वचपाक मेळटलें आनी आनी हे पळयात अयांशाचे बलून ले हिंदी मारता पळया अयांश आमगेले हिंदी मारता ये राव रे हे बलून अयांशाक गिफ्ट केल्या गिफ्ट न्हू रे सरप्राईज गजाल सांगता तुमकां पयर आशिल्लो एक बर्थडे वाड्यार आमच्या ल्हान भुरग्याचो फर्स्ट बर्थडे आशिल्लो सो आमी तिगांय गेल्ली बर्थडेक आनी बर्थडे जालो मागीर जेवली बीन आनी अयांशान थंय दिसता तें डेकोरेशन सगळें पळयल्लें बलून बीन आसा तें आनी दोग-तीग जाण कोण तरी अशीं ल्हान भुरगीं बलून घेवन गेल्लीं व्हडले सो अयांश म्हाका हळू कानान सांगपा लागलो मम्मा म्हाका बलून जाय सो हांवें म्हटलें आतां डेकोरेशन तशें कशें काडपाक मेळटलें आनी आमी काय डायरेक्टली सांगूं शकना कोणाक की बाबा बलून दी म्हणून सो हांव ओगी रावलें आनी मागीर एकट्यान आमच्या म्हाज्या शेजारी कोण बसले तेणें आयकलें अयांशान बलून मागला तो मागीर तेणें भुरग्याक एकटें सांगलें की ताका बलून जाय काडून दी तितलें म्हणल्यार तो जेवपा बसलेलो सो आमचें जेवण बीन जाल्लें आनी मागीर मिस्टर म्हणपाक या घरा आनी मागीर आमी येयलीं सो अयांशाची ती इच्छा उरली तशीच बलूनाची सो काल कितें जालें त्या बाबूचो बर्थडे आशिल्लो पळय तेजे डॅडीक कशें कळ्ळें खबर ना मे बी कोणें सांगला काय तेणी जावन दिलें म्हणून मे बी वेस्ट बीन जाता न्हू तेवूय आसता म्हाका कांय आयडिया ना हांवें विचारुना मागीर तो काल घेवन येयलो हांगा 4 व्हिलरीन घालून 4 कलर सो हांवें सामको खूश जालो बलून पळोवन मागीर बलून घेवन येयलो तो आनी अयांशाची अशी इच्छा पूर्ण जाली आनी तो कालच्यान खेळत आसा बलून घेवन ते राती हांगा न्हिदतना सुद्दां भितरूच घेवन बसलेलो सांजची जाल्यार 5:30 आनी आमी चल्ली भोंवपाक न्ही रे अयांश हांव आनी अयांश वयताक सेलान एक्झिबिशन पडला फोंडा सो बेश्टे पळोवया कितें मेळटा जाल्यार म्हाका कितें तरी जाय थंयचें तें सेलानूच थोडेशें पळोवया मेळटा जाल्यार मागीर सांगता तुमकां मेळत जाल्यार आनी अयांश सामको आतुरतेन वाट पळयता म्हाजी गाडी केन्ना स्टार्ट मारता काय म्हणून वाव अयांश चले बसोन दाखय चल येते सोफार बस चले पळया बरें दिसता न्हू त्यो गाडयो पळोवना गो तूं बुक्स पळय बरीं आसा ऑल इन वन कलरींग बुक किती रे ते पेन्सिल ती कित्याक तुका पिस्तोलां रा पळयता हें घालून पळयता हय हे घेवया म्हाका स्पीकर दिसता तिका बटन आसा हे पळय हे तो स्पीकर गाडी न्हू ती बाजारात मेळटा कितले सांगता पळोवया भैया ये वाला कैसा छोटा वाला ये कितने का है 50 का चल या पुढे या पहन के देख लो मैम अंदर आगे चल गे वडेशी
म्हाका केन्ना सांगलें रे आयस्क्रीम केन्ना दिवनाका सांगलें तुवें म्हाका किया खंयच्यान हाडटा काय उदक वतलं काय कितें बस सारको गुडेत राव आ दोन्ही वाटेन गुडोवपाची पुणे व्हेरी गुड आता कळी फाटल्यान गुडे परती गुणे आता परती गुणे फाटल्यान येतली व्हेरी गुड बरी कळटा मरे यांच्या सो यांच्याक चलोवपाक जाय आशिल्ली ट्रेन पूण ताका एकट्याक बसपाक वयता तो म्हाका यो म्हणटा आनी थंय टिकेट आसा 70 रुपये सो 70 140 म्हणून हांवें नाका म्हटलें आनी आमी आतां यांच्या बोटीन बसला पयलीं भिलो आनी आतां बसलो ओगी आतां ताका मजा येता यो मरे ओटे हो गया कसलो मनीस रे वो कितें तें